सो किती अपडेट आसा सध्या? नमस्कार गोंयकारांनो, माझे नाव अब्दुल रहीम शेख. आज आमी हांगा इस्कॉलान येयले. म्हाका इन्फॉर्मेशन येता की आमचे भुरगे हांगा शिकतात. हांगा एक इंटिमेशन मेळ्ळें आमकां की हांगा चोरी जाला म्हणून. आमी येवन पळयलें जाल्यार ही चोरी जाल्ली आहा. ग्लास बीन तोडले आहा, गेट पूण ओपन करूंक ना, दुसरे एक्झिट यूज केल्ले आहा ते. आनी तेतून आमकां इतकें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां की ते पर्सनली हे आहा, एक हे रिवेंज घेतले तशें दिसता आमकां. कित्याक की चोरी जाल्ले ना, फस्ट ते प्रिंसिपलाच्या रुमान अटॅक जाल्ले आहा आनी ते फायली कितें उजो कितें घातलात ते. आनी सेकंड पयशे आनी कॅश अशें कितें ना. आनी म्हाजें इंटेंशन इतकें आसा की हे जे जावंक जाय आसले ते जावंक जायनासले ते इस्कॉलान. कित्याक हांगा मेन पळयल्यार तुमी CCTV ना, CC अंडर ऑपरेटींग कंडिशनान ना. आनी सेकंड हांव म्हणजे म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, हांगा CCTV जावंक जाय आसले आनी वयल्यान रातचे हांगा आमकां हे जाय आसले सिक्युरिटी जाय आसले. आनी म्हाजी यही रिक्वेस्ट आसा फ्रॉम पुलीस डिपार्टमेंट सगळे येयला, इन्व्हेस्टिगेशन सगळे करता. आनी म्हाजी इतकी रिक्वेस्ट आसा ते हांगा एक पेट्रोलियमूय जावंक जाय आमचे असले जाग्यार म्हणून. इतके म्हाजी रिक्वेस्ट आसा. ग्लासूय फोडला, मेन ऑफिसाचो ग्लास फोडलेलो आसा. आनी तेंचे म्हाका दिसता एक बदलो घेवपाक येतलो दॅट पुलिसूच सांगूंक शकतले इन्व्हेस्टिगेशन केलें. सद्या आतां कितें डॅमेज केल्ले आसा कितें? आतां जे कितें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां भितरल्यान ते डॅमेजीस केला की फायली बीन सगळे उलपायला. म्हणजे रजिस्टर बुक बीन कितें आसले पळय ते उलपायला. आनी एग्जामीचे पेपर बीन कितें ना ते म्हणटा की ते सगळे घरा व्हरतात टिचरी म्हणून. म्हणजे इतकें जाल्लें आसा हांगा एट प्रेझेंट. कितें कशें दिसता सकाळ फुडें कितें काय मिडनायट अशें? म्हाका दिसता हे सकाळी अर्ली मॉर्निंग जाल्ले आहा. कित्याक ते उलपाले ते वास जे मारता पेपराचे ते आमकां दिसता की ते 4 3 3:30 4 हेजे भितर जाल्ले आसा हे. ओके. कोण कोण येयल्ले आहा सद्या हांगासर इन्व्हेस्टिगेशना करपी? हांगा PI येयल्लो आहा, म्हापशेचो PI येयल्लो आहा, तेजे सगळे टीम येयल्ले आहा, PSI येयल्लो आहा आनी SDB येयल्लो आतां थोड्या टायमाचे पयलीं येयल्ले आहा. पुलिसाचे तेजी कारवाई चालू आसा अजून.